आज ड्राय वेस्ट प्रोग्रामांक आमच्या मध्ये उपस्थित असलेली आमची सुकूरची सरपंच बाय सोनिया संजय पेडणेकर, तसेच सुकूरची डेप्युटी सरपंच माया गजानन केनी आणि पंच मेंबर गौरी वळवयकर, तसंच सर्वेश हळणकर आणि हांगर आमचे ग्रामस्थ उपस्थित सगळे कामत नगराचे। सो एक खोशेची गजाल आसा की खूप तेंप जालो आमकां त्रास जाताले। सो फोन मारताले लोक की ड्राय वेस्ट जी चुट्टां आसा ती व्हराना आनी प्रॉब्लेम जाताले। सो आमी कशे तरी एडजस्ट करताले, पण आतांच्या हेच्या प्रमाणे आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन घेवन व्हिडिओक धाडून सो आमी एक एप्रुवल घेतलो की जी ड्राय वेस्ट आहा ती ओन्ली चुट्टां जी लोकांची आसा पळय ती काडपाची आनी सालिगांव प्लांटाचेर व्हरपाचे। पण आमकां बिडिओन एप्रुवल दिलो। सो 6 म्हयन्याचो 4,21,000। सो हांव एज अ सरपंचाक इनिशिएटीव घेतला म्हणजे ताका पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करता, कित्याक हे आमकां खूब त्रास जाताले। पण हांव लोकां कडेन अशेंच मागता की अशेंच आमकां कोऑर्डिनेशन करात। सो सुकूर पंचायत आमची कितेंय सांगलें जाल्यार तुमची कामत नगराची माया आसा आनी ऑल मेंबर्स जे आमचे सुकूर पंचायतीन आहात तांकां सगळ्यांक अनाउन्स करता थ्रू मिडिया तर्फे की जे कोणाचे ड्राय वेस्ट म्हणजे फकत चुट्टां जी माळाची जी आसा ती भायर दवरची आनी पंच मेंबराक कोऑर्डिनेशन करचें की बाबा आपली ड्राय वेस्ट आहा सगळ्यांची सुकुरान जितकी ड्राय वेस्ट आहा सगळ्यांची काडटली। आनी तशेंच हांव म्हणटा हांगर जे मेंबर्स जे आसा तांकांय खबर आसा पुरेपूर की आमी बरी इनिशिएटीव घेवन आमी हो ड्राय घेतलेलो आसा आनी आमी फाल्यांच्या आयच्यानूच आमी चड करून काडपाक प्रयत्न करतले। सो हांव तुमी सगळे जाण हांगर जमले ह्या प्रोग्रामाक म्हणून हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं। आनी तशेंच हांव आमच्या MLA तेणीनय आमकां कसल्याय कामाक कितें आसा जाल्यार तो फूल सपोर्ट करता। आनी आयज सुकुरान जी गार्बेज सुद्दां इनिशिएटीव घेतलेली आहा ती बीन सगळी क्लियर जाल्ली आसा। खंय चड करून म्हाका दिसता आमच्या सुकुरान कांयच इनकम्प्लीट ना, सगळें कंप्लीट जाल्लें आसा। सो हांव मागता सगळ्यां कडेन अशेंच कोऑर्डिनेशन दवरचें आनी सुकूर पंचायतीक कितें आसा जाल्यार तुमी आमच्या येवन आमकां संपर्क जावचें। थँक्यू। हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमची सरपंच बाय, आमचे डेप्युटी सरपंच आनी हे सगळे आमचे पंच मेंबर्स आसा पळय ते हाजीर आसा पळय ते हो एक बरो इनिशिएटीव तेणी घेतला। हे आमचे ड्राय वेस्ट कलेक्ट करूंक थोडोच टायम जालो ते कलेक्ट करून नासले। आमी जायते बायक आमी रिक्वेस्ट केलें, पूण तेणें सांगलें आमकां मातशें थोडें तुमी पासियन्स घेया, आमी आपूण पळयतले म्हूण। आनी आयज हें खऱ्यानूच म्हणल्यार घडोवन आयलें हो प्रोग्राम आयज बरो खुशी भोगता आमकां। पूण आमचें एकूच तुमकां मागणें आसा की हे आतां तुमी ड्रायव कॉमेस केला तो एटलिस्ट एका म्हयन्याक तरी एक म्हयन्यान तुमी कलेक्ट करपाचो तो, आनी हे आमचो वॉर्ड आमी क्लीन दवरपाचो। आनी दुसरें म्हणल्यार हांव सगळ्या लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता, तुमी डेजिग्नेटेड जागो आसा पळय तेचेर हाडून ती चुट्टां दवरची आनी तेन्ना ते आमचे माया बाय अरेंज करतले तें कलेक्ट करपाक। आनीक दुसरें म्हणल्यार आमचे सरपंच बाय माय ते जायते फावट आमचे रिक्वेस्ट मानून घेतात आनी आमकां जाय ती आमकां बरी सर्वीस दितात। चड देव बरें करूं। आज आमी हो ड्राय वेस्टाचे आमी आज प्रोग्राम सुकूर पंचायतीन घडोवन हाडिल्लो आहा। हांव मागता आमचे मेल्डर सराचे कामत नगर रेजिडेन्सी कडेन ताणें 2 उतरां सांगची म्हणून। We are very glad that this collection drive has been organized, because rather than burn the chuttas, burn the waste and pollute the air, we are happy that this is being taken and being used positively in converting it into coco peat. आयच्या ड्राय वेस्ट कार्यक्रमाक उपस्थित असलेले आमचे डेप्युटी सरपंच, सगळे पंच मेंबर आनी हांगासले कामत नगराचे सगळे ग्रामस्थ, खूब पयलींचो इश्यू जाल्लो, खूब जाणांचे फोन येत आसताले आमकां तुमी कितें करतात, आजुनूय काडिनात ड्राय वेस्ट, कितली चुट्टां आहात आनीक कितें आमकां फोन करून करून खरेंच हें करताले। ते खातीर आमी पंचायतीनसून आमी हे फुडाकार घेवन आमी हो ड्राय वेस्टाचे कार्यक्रम केल्लो आसा। सो आतां आयच्यान स्टार्ट केल्लो आहा, सगळ्यांचे सगळे आख्खे सुकुरातले हे काडटले। देव बरें करूं। Thanks for being here on a very short note, and आमी आयज हो ड्रायव केल्लो आसा टू टेक द ड्राय वेस्ट अवे फ्रॉम ईच वॉर्ड, टेकिंग विडिओज एंड सेक्रेटरीज एंड सरपंच तेंच्यांनी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेवन केल्लो आसा। सगळे जाण तुमी आयले आनी हो प्रोग्राम एक
बरे तरेन घडयलो म्हणून देव बरें करूं म्हणून. थँक्यू. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.